म्हणून सुरू एक होतो ही कार्यवळ सुरू जावच्या पयलींच वादळ ना वारो ना लाईट गेली. मनशाक सगळ्यात चड कितें खाता तर तो भय. आणि हो भय खरीच बऱ्याची गजाल ह्या लोकांच्या दृष्टिकोनातल्यान. हो भय सदांच असंच उरपाक जाय आणि ह्या भयानूच कितें तरी भविष्यात बरें घडपाचें आसा. आयज ह्या कार्यावळीक आमच्या वांगडा आमकां मार्गदर्शन करपाक फाटले 4-4.5 म्हयने अथक परिश्रमान गोंयभर जेंच्यांनी दौरे केले, गोंय साल्वार करपा खातीर स्वाभिमानी गोंयकारां मदीं ते आमचे रिबलो हांगासर आसात आमकां मार्गदर्शन करपाक. हांव मागतां आयच्या ह्या कार्यावळीचे जाळवणदार भौमानस्त विश्वासराव राणे यांच्या कडेन की तांच्यांनी सन्मानान तांकां माचयेर हाडचें. फुडले सुवातेर मागतां आमच्या मदीं हजर आसलेले उसगांवचे तशेंच सत्तरीन फामाद आशिल्ले फाकीवंत ज्ञानेश्वर नायक हांकांय माचयेर हाडचें. तशेंच हांचे मदीं आसात एक गोंयचे फाकीवंत कलाकार भौमानस्त राजदीपक नायक हांकांय सन्मानान माचयेर हाडचें. तुम्ही जाणा आसतले सत्तरीच्या लोकां मदीं गैरसमज निर्माण करून ज्या व्यक्तीच्या विरोधात अख्ख्या सत्तरीक उबे करपाचो प्रयत्न जालो आणि जेची वाचा बंद करपा खातीर एक वेगळो प्रयत्न जालो. सत्तरीच्या लोकांची चूक ना. तांचेर दबाव हाडपी मनीस आणि तेच्या फाटली यंत्रणा वेगळी आसली. त्या यंत्रणेन ह्या लोकांच्या सुशिक्षणेचो एक गैरफायदो घेवन ताचेर दबाव हाडचो प्रयत्न केलो. पण आमी दबन वचपी न्हू तो नाटकाचो खापो कलाकार तो आयज आमच्या मदीं आसा. हांव ताका येवकार दिता. ताच्या उपरांत ज्या व्यक्तीन इनफ इज इनफ ह्या चळवळीक गोंयभर नामना मेळोवपा खातीर आणि जागृती करपा खातीर जेंच्यांनी आपले सर्वस्व पणाक लायलां ते आमचे गांवकरी ह्या चॅनलाचे सर्वे सर्वा भवानेस्त किशोर बाब नायक गांवकर हांकांय मागता तेंच्या मातशें सपोर्ट. ताचे फुडले सुवातेर फाटले 4.5 म्हयने अथक परिश्रम करून जेंच्यांनी केरीन आनी विंगड विंगड वाठारांत जागृताय केली, केरीचे किंवा इतर प्रश्नांचेर जेंच्यांनी आपले भाष्य करून किंवा वेगळ्या दबावांतल्यान जेंच्यांनी आपल्या सर्विसीचेर लाथ मारून जे आयज ह्या गोंय वांटोवपाक आपले योगदान दीत आसात ते आमचे भौमानस्त विश्वासराव लक्ष्मणराव राणे. हांव तांकां मागता तेंच्यांनी माती सोडोवची.